बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्यात सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र गोठ फावो ती पुरी समोरंबूंक आमची पातकां वळखून घेवया. सूर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागिवून सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. आयच्या मिसांत आमी मागुया आपलो वाडदीस समोरंतल्या जेन्ना बरेटो पासत. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुजे शिवाय आमी तुका मानवंक शकना. देखून तुजे काकलुतीन बरें करूंक आमची काळजां उजवाडाय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पोरा, तुवें म्हाका सगळें दाखोवन दिलें. म्हाका सगळें गमून आयलें. तेन्ना सोरेस्पोरा, तांच्यो मांड्यो पळोवंक तुवें म्हजे दोळे उगडले. पूण हांव जाल्यार मारूंक वता तसल्या विश्वासी मेंढऱ्या सारको जालो. म्हजो घात घेवपाक कितें येवजितात तें हांव नकळो जालो. जीव आसतनाच झाड कातरून उडोवया. जिव्या मनशाच्या प्रितुमेवेलो ताका उमटून काडुया. ताच्या नांवाचो पर्यान आनीक उगडास उरचोच न्हय. असली तांची गुपीत कल्पना. पूण तूं सर्वेस्परा न्यायनितीन मुंचुबी कोत्ताय. काळजा मनाचो तूं थाव घेताय. तर ह्या लोकांचो सूद घेतलोय तो म्हाका पळोवंक दी. कित्याक हांवें म्हजें सगळें तुज्या हातांत सोडलां. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शारोणा येता. आनी एकदां म्हणुया. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शारोणा येता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शारोणा येता. म्हजे फाटीक लागलोल्याच्या हातांतलो म्हाका वाटाय, म्हाका निवार. नाजाल्यार शिणवा भाशेन कोणूय म्हाका ओडून व्हरतलो आनी म्हज्या कुडक्यान कुडके करतलो तेन्ना कोण म्हाका सोडयतलो. जबाब. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शारोणा येता. काळजान हांव प्रमाणीक आनी निरपराधी. म्हाका फावो तो निवादो दी सर्वेस्परा. तूं मनाचो आनी काळजाचो थाव घेताय. तर पातक्याच्या नुश्टेपणांतलो नास कर आनी प्रमाणीक मनशांक थीर करून दवर नितिवंत देवा. जबाब. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शारोणा येता. देव म्हजो धाड, तो म्हजी राखण करता.
प्रमाणीक काळजाच्याक तो सांबाळटा. म्हजो देव म्हणल्यार नितीवंत मनसुबेदार. रोखडोच ताचो राग चडना. सगळ्या वेळार तो भें दाखयता. जबाब: सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शारावणा येता. सगळ्यो उबी रावया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. जुवामा प्रमाणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू उलयतालो तें आयकून कांय जाणांनी म्हणलें, खरेंच हो एक प्रवादी. दुसऱ्यांनी म्हणलें, होच तो अभिशिक्त. पूण हेरांनी म्हणलें, अभिशिक्त गालिलियांतलो येवंक शकता. अभिशिक्त दाविदाचे संस्थेंतलो आनी दाविदाच्या बेतलेहेम नगरांतलो येतलो म्हूण पवित्र पुस्तकार ना. अशी ताचे विशीं लोकां मदें फूट पडली. कांय जाण ताका दवरूंक सोदताले, पूण कोणेच ताचेर हात घालूंक ना. तेन्ना चौकीदार पुरोम यादनिकां आनी फारिजियां सोरशी परतून गेले. हांणी तांकां म्हणलें, तुमी ताका कित्याक दवरूंक हाडूंक ना? चौकीदारांनी म्हणलें, हो मनीस उलयता ते भाशेन कदींच कोण उलोवंक ना. फारिजियांनी तांकां जबाब दिलो, तुमी फसल्यात कितें? वडिल्यांतल्या आनी फारिजियांतल्या कोणे तरी ताचेर विस्वास दवरलो म्हूण आसा? पूण हो लोक शास्त्रीची ओळख नासलोलो, पाड पडलोलो. तांचे मदें निकोदेम आसलो, जेजूशी आदीं आयलोलो तो. ताणें तांकां म्हणलें, एका मनशाचें पयल्या आयकल्या बगर आनी तो कितें कोत्ता ताची ओळख घेतल्या शिवाय आमचें शास्त्र ताची मनसुबी कोत्ता जायत? तांणी म्हणलें, तुंय बी गालिलेकार? चवकशी करून पळय आनी तुका कळोन येतलें की एकलोय प्रवादी गालिलियांतलो उपजो ना. ते आपल्या घरा परतले. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, कालच्या दिसा आनी आयच्या दिसाच्या वाचपा मदें कांयच अंतर ना. आनी आमी पळयता कशे भाशेन आयच्या ह्या वाचपान जेरेमायस ह्या प्रवाद्याच्या वाचपान आमी पळयता जेरेमायसा आडूय ह्या लोकांनी मांडणी केल्ली ताचो जीव काडपाक. न्हू गुडी हिंदी पिक्चर हें पळयलां आसतलें. दृश्य म्हूण कितें येयलोलें एक पिक्चर. न्हू कशे भाशेन अजय देवगन न्हू एक मांडणी काडटा आपणाचे ट्रॅक्स पुसून उडोवपाक. न्हू ऑक्टोबर 2 ऑक्टोबर 3 तो पिक्चर पळयलां आसतलें तुमी. न्हू मांडणी कोत्ता आपल्याचे ट्रॅक्स न्हू फासोवपाक. आनी अशेंच कितें हे मनशाचें एके भाशेन मन जाता मांडणी करूंक. न्हू बरें मांडणी करूंक न्हय, पूण वायट जें कितें तो आदारूंक सोदता दुसऱ्या सोबे ती मांडणी करूंक तो खुबूच फुडें. पूण केद भाशेन देव तुका आनी म्हाका तें करूंक आपयना, पूण बऱ्या मार्गार चलूंक आपयता. न्हू कोले भाशेन शिडूक जावंक आपयता. न्हू वायट मांडण्यांक न्हय, पूण बऱ्या मार्गार चलपाक आमकां आयज आपवणें. आयज शिव तो मनान कितें पळयता काय? जेजू आपणाची आयडेंटिटी कितें तो म्हूण तो जाणा. तो जावन आसा देवाचो पूत, देवान धाडलोलो. पूण हेच आयडेंटिटी ह्या ताच्या लोकांच्या मनान कितें आहा आयज आमी पळयता. कोण ताका म्हणटा तो अभिशिक्त म्हूण देवान धाडलोलो. सम आर क्वेश्चनिंग फ्रॉम वीच प्लेस ही हॅज कम फ्रॉम. खंयच्या जाग्या वयले आयला काय म्हणून. न्हू ताचे इतले नकोत. कित्याक ह्या वाचपान आमी पळयता ते म्हणटात तो गालिलियेचो. जेजू खंय जल्मलोलो काय?
आमी जाणा बरे भाशेन, कित्याक हिस्ट्रीन आमकां आदार दिला, इतिहासान आमकां आदार दिला, तो बेतलेमान जल्मलो. आनी पवित्र शास्त्रान म्हणलोलें आहा न्हू, अभिषेक्त मेसायस येवचो आहा तो बेतलेम शारांतलो येतलो, हो ताचो लोक नको आसलो. आमी कशे भाशेन जेजूक वळखता काय? उली इन्फॉर्मेशन वो आमचो जेजू हो देव आमी खरीपणी ताका वळखता काय? ताचे गूण म्हणल्यार तो आमचो मोग करता, आमकां सजमून घेता, आमकां सोंसणीकाय, शांतीकाय, दयाळपणी तुका आनी म्हाका राखता न्हू. आयज फारिजेव इतले जाण शिकलोले, पवित्र शास्त्र जाणा आसलोलेर पासून जेजूक वळखूंक ना. ह्या शिपायांनी आमी पळयता जे जेजूचे खबर पासून नको आहले, पूण ताच्या उलोवप्यान तांकां कळून आयलें वो आनीच कोण मनीस न्हू. इट इज ऑलवेज इम्पॉर्टंट टू लिसन, कोण कितें म्हणटा तें. फारिजीवांनी आयकोंकूच ना, ब्लॉक केलोलो ताका सारकोच न्हू. ब्लॉक म्हळ्यार दुसरें म्हळ्यार प्रेजुडीस म्हूण हें उतर जाणा आमी. प्रेजुडीस म्हळ्यार हांवें दुसऱ्याक जज केला, हो मनीस होच, आनी तो ताका बदलपाक हांव आनी केन्ना ती संदी दिनाच, कित्याक ह्या मनशाची आयडेंटिटी म्हज्या मनान हो मनीस केन्ना बदलपाक ना. जेजू म्हाका आनी तुका ही डजंट लूक अस एज फिनिश्ड प्रोडक्ट्स, पूण आमकां हो पळयता की दर एक दीस ह्या मनशा वरवीं हांव ताचेर पातयेवन विस्वास दवरून ह्या मनशान ह्या समाजान बरें करूंक जाता. निकोदेम न्हू, फारिजीव म्हणटा आमचे मदें कोणें ह्या जेजूचेर विस्वास दवरलेलो काय? निकोदेम खरेपणी आसलो पूण दाखोवंक मातसो फाटीं सरलेलो न्हू. ही वॉन्टेड टू ऑल्सो प्रिजर्व हीज पोजिशन, हीज पोस्ट. पूण आयज ह्याच मिसान मागुया की भाशेन न्हू ह्या जेजूचेर विस्वास दवरूंक न्हू. पूण विस्वास दवरतलो जाल्यार पयले सुवातेर आमी आयकूंक फावो, नॉट वीथ एनी प्री जजमेंट, कितेंच मनान दवरून न्हू हांवें आयकोंक जायना ह्या जेजू क्रिस्ताक, बट वीथ एन ओपन हार्ट न्हू. उक्त्याच काळजाचेर ही उतरां तुज्या आनी म्हज्या मनान रिगतली. आयज हेंच मन मागुया जेजू क्रिस्ताचें, तशेंच काळीज ताचेर विस्वास दवरूंक आनी ताच्या पावलांनी चलूंक. आमचे सगळे लोक मान्य करतले, पूण जेरेमायस भाशेन म्हणोया, देवा लोकांनी कितेंय करूं, हांव तुजेर म्हजो जीव सोडटा न्हू. आय ट्रस्ट यू, आय एंट्रस्ट माय लायफ टू यू. हेच कृपा आयज मागुया, आमचें जिवीत देवाच्या हातान आमी सोडूंक. हीच कृपा ह्या मिसांत मागुया. C24. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुदविदार देया बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदारांत सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा ही आमची दानां प्रसन्न जावन मानून घे आनी तुजेर विरुद्ध गेलोल्या आमच्यो कुश्यो दया करून तुका कालत्यो जायश्यो कर.
ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, आनी तुमच्या आत्म्या सव्या आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोणमूण दितना ओगुणाचें बोळ तूं मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सुगूण वाडयताय आनी तांचें इनाम दिताय. ताचे उद्देशी देवदूताची मोहिमा वाखणटात, बोळवून तुका नमस्कार कोत्तात, शक्त्यो कडकडटात. स्वर्ग आनी सर्गींच्यो पदव्यो आनी भोक्तीबोन सेराफीम संतोशान सांगाती आराधन कोत्तात. तांचे बारोबर आमचे ताळे मेळून काल्तिकायेन आमी तुजी स्तुती गायताव. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवापुरी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळत्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावताचो गूट. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनोवन जिवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सुडबुणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतोले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा के पितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिओ आमच्या बागिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशान अंतरून गेल्यात त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामोळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागिवून आंकवार मारी देवाची माये संगाती
बागिवून झुजे तिचो पोती, बागिवून दोन दुता, बागिवून झुजे वास, आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ताई पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सोर पदवेदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस, आनी आमकां ताणणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बोरवाशान अंतरेकतल्या आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा ही पवित्र देणी आमकां नितळ करूं आनी तांचे वरवीं आमी तुका मानता तसली जावं म्हूण मागता. क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. T45. No man,